मळबाचो हो कोर पळोवन सांजचो म्हाका सुर्यास्ताच्या उपरांत मातसो म्हापशान एक हुस्को कसो जाला. कित्याक हो सादारणपणे पावस सोंपता सोंपता अशा तरेचें मळब आमकां सुर्यास्ताक वतकीच दिसता. पूण हें रंगबेरंगी हें प्रकरण कितें तें तपासचें पडटलें म्हाका एक सायंटिस्ट म्हणून, की अशा तरेचो पिंक किंवा रेडीश किंवा पर्पल किंवा असो जांबळो कसो गुलाबी कोर केन्ना जुलैच्या 14 तारखेक हांवें मळबान तरी पळयल्याची म्हाका याद ना. सांजची 7 जातकीच. एक गजाल खरी की सद्या दीस इल्लो इल्लो ल्हान जायत चल्ला आनी रात इल्ली इल्ली व्हडली जायत चल्ल्या आनी दीस आनी रात ही 21-22 सप्टेंबराक समसमान जावपाची आसा. जाल्यार मागीर प्रस्न इतलोच उरलो की हें रंगांचें नर्तन किंवा वर्तन जें कितें आसा ताजो अर्थ कितें. अशे रंग सांजचे कित्याक दिसचे. हो गुलाबी रंग खुबसो गुलाबीच आसा, हो पिंकीश. तें कारण समजना म्हाका, पूण हें हवामान बऱ्याचें न्ही. हें पावसाळी हंगामांतलें मॉन्सुनाच्या दिसांतलें हवामान न्ही. हो कितें वेगळोच प्रकार आसा अशा तरेचो. दिसपाक बरो दिसता तो, चित्रकारान चित्र काडिल्ल्या भशेन, पेंटींग रंगयल्ल्या भशेन. बट हुस्को करपा सारको आनी हो जवळ जवळ बऱ्याच कडेन पसरला. हो हांगा नैऋत्येक सावथ वेस्ट, हें वेस्ट त्या वटेन आसा म्हज्या दाव्या वटेन. व्हिडियोच्या दाव्या वटेन वेस्ट आसा आनी हें सावथ वेस्ट. हें सावथ पडटा हांगा अशें. हें सावथ, ही सावथ इस्ट पडटा आनी इस्ट पडटा म्हाका सारकी. हें इस्ट म्हणजे आतां हें सगळें विचार करपा सारकेंच आसा. हें आकाशाचें मनभुलायणें कवींक बिवींक दिसूंक शकता. मनभुलायणें रंग पेंटरांक, आर्टिस्टांक हें मनभुलायणें सगळें दिसूंक शकता. सायंटिस्ट म्हणून हुस्को जाता अशें रंग पळयतकीच.